मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमी नियाळटाव देवा उतराची जाणवायेर जेजूची साक्षीदारां जावया. एका दिसा होय दोग जाण प्रवेशामध्ये भासाभास जालो आनी एकल्यान विचारले दुसऱ्याक, देव आसा? आनी ते दुसऱ्यान म्हणले हुय ना. आनी हो मनीस ओगीच चिंतूंक पडटा. ताणे घोड्या आनीक विचारूंक जाताले, देव आसा? तुजे कडेन कसलो पुरावो आसा? हे भाशेन जायते मनीस देवाक सोदतात, जायते मनीस देवाक मानतात आनी जायते जाण देवाक मानिनात तसलेय मनीस ह्या संवसारांत आमचे मदें जियेतात. आमी म्हणटा जायते फावटी मानल्यार देव आमी म्हणटा आनी जण एक एकलो आपल्याक घोडटा ते भाशेन आपल्या देवाची पुजा करता. आनी जेन्ना हे मनशान ताका म्हणलें देव ना, तेन्ना तो देवा विशीं अदीक शिकूंक पावलो. आनी पयलो उपाय ताणें घेतलो तो म्हणल्यार पवित्र पुस्तक, जंयसर तो क्रिस्ती धर्माची शिकवण घेयत रावलो. आनी मागीर जेजूच्या गांवांत वचून जेजू जियेलो त्या गांवांत ताणें जायते शिकोवप केले उपरांत ताणें आपल्या जिवितांत देवाचो अणभव घेवन जेजू वयर पुस्तकूय बरोवंक तो पावलो. तो म्हणूंक पावलो, जी कुर्साचेर शतपतीन उतरां वापरलेलीं खरेपणी हो देवाचो पूत, तींच ताच्याय जिवितांत ताणें उदगारली आनी म्हणूंक लागलो, खरेपणी जेजू खरेंच देवाचो पूत. आनी देवाचे उतराचेर ताणें आपली शिकवण करून ताणें जिवितांत देवाक आपणायलो. हेचे पयले वाचपान आमी नियाळ्ळ्या लोगोटीच्या पुस्तकान बाळ हांकां वापरून देव आपल्या उतरांतल्यान तांचे काळीज म्होवाळा वयन आपले पोरजेक संदेश दिवंक, आशिर्वाद दिवंक तांकां पाठयता. ही देवाच्या उतराची पदवी मनशाच्या काळजाची, जिविताची बदलणी करप. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू लागीं ते विचारतात मुखेल यादीक आनी लोकांचे वडील, खंयचे सत्तेन तूं हें करता? आनी जेजू आपल्या उतरांतल्यानूच तांकां जाबाब दिता. जेन्ना ते जाबाब दिना तेन्ना जेजूय तांकां वेगळे तरेन शिकवण दिता. आपल्या उतराची पदवी जेजू तांकां दाखोवन दिता. भाग्योंत फ्रांसीस शावेराक आमी मान दिवंक हांगासर येयल्या. ताची परब आमी समोरंबल्या. ताच्या जिवे कुडीची नदर घालून आमी ताचो आशिर्वाद दर्शण आमचेर घेता. ताचेय जिवीत आमी सगळीं जाणा, भुरगेपणार, कॉलेजीक आनी इनास लोयला देवाचेच उतर वापरूता आनी म्हणटा, फ्रांसीक, आख्खो संवसार जोडीत तुजो आत्मो इबाडल्यार कसलो आदाव? आनी ही जेजूची उतरां भाग्योंत फ्रांसिस्कान नियाळ्ळी आनी संवसारी आशा सोडून जेजूक ताणें आपल्या जिवितांत वेग मारली आनी आपले घरदार सगळे सोडून आपल्या जिविताची नवसरणी करून तो संवसाराक जेजू दिवंक वावुरलो. आमकांय भाग आमच्या गोंयांत तो पावलो आनी आयज आमचे मदें आसा. जांकां देवाचें उतर पावता तांकां ताचो निरोप मेळटाच. देवाचें उतर आमकांय ह्या पवित्र पुस्तकांत मेळटा, मिसाचे भेटेंतल्यान मेळटा. आतां खेरीत मातशी जेजू आमकां भेटतलो, जिवो जेजू उंड्यान. ताका शेवल्या उपरांत आमचेय जिविताची नवसरणी आमी करुया. हांव कोणा पासत जियेता? हांव कित्याक जियेता? हांवूय गोड्या आख्खो संवसार जोडून म्हजी आशा आनी म्हजो आत्मो इबाडल्यार कित्याक उपकारतले? हेंच देवाचें उतर आमी नियाळुया. आयचो विशय आमी नियाळटना देवाच्या उतराची जाणवायेन जेजूची साक्षीदारां जावया. देवाच्या उतराची जाणवाय आख्खो संवसार आमी जोडीत आनी आमचो आत्मो इबाडल्यार कसलो आदाव?
ह्याच मिसान देवाची कृपा मागुया. जेजू आमी शेवतले हांव त्याच जेजून आमची काळजाची मनाची नवसरणी करूंक आमी ह्या देवाच्या उतराची परगोटणारा जावंक बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवाची कृपा आमकां ह्या मिसान मागुया.